आयज आमच्या चेअरपर्सनाची पहिली काउन्सिल मिटींग झाली आणि हे काउन्सिल मिटींगेन आम्ही बरे मेजर असे इश्यूज घेतलेले. आमच्या चेअरपर्सनान आमच्या फुड्यान मांडले की फायनान्शियल पोजिशन हेचे कितें आसा पळय तें म्युन्सिपाल्टीचे एकदम वर्स्ट पोजिशन आसा. सो हेचे सुटावो काडपा लागून आमी दोन तीन हे सजेशन केलेले आसा, चीफ ऑफिसान सांगलेले आनी काउन्सिलानूय डिस्कशन केलेले आसा. जशें आमी ऑक्ट्रॉय जे आमकां बंद जाल्लेले आसा 2014 सून, ज्या कारणान आमकां पयले सॅलरी घालपाक खूब आधार मेळटालो, ते आमकां चालू करपाक जाय हे आमी डिसिजन घेतलेले. आनी आमकां अर्बन मिनिस्टरान ऑलरेडी प्रॉमीस केला की आमकां तो फूल गायड करतलो आनी हॅल्प करतलो म्हणून. आनी हे आमी ऑलरेडी डिसिजन घेतलेले आसा की ते ऑप्शन आमी खंय तरी खंयचे तरी स्पेशल ग्रांट ह्या रितान आमकां परते हाडपाक लागून. हेच्या भायर व्यतिरिक्त आमी हांगा जे हावस टॅक्स आसा, हावस टॅक्स आमकां जे आमकां 2012 पासून आमी इम्पोज केलेले आसा टॅक्स आनी रिवायज सुद्दां करूंक गावना आमकां. जेच्यानी लोक एसेसमेंट जे व्हडले घरां पाडलेले आसा तांकां आमकां टॅक्स रिवायज करपाक मेळना. सो आमी ते एक रेजोल्युशन घेतलेले आसा की आमी ते टॅक्स टील 2021 31 मार्च 2021 पासून आमचे कोण बनलेले आसा तेंचे आमी हावस टॅक्स रिवायज करपाचे, ज्या कारणान आमकां आनीक रेवेन्यू वाडटलो. इतलेंच न्हू जाल्यार हांगा आमच्या ज्युडिशरीन सगळे जी लायसन्सीस आसा शॉप्स बिजनस करता तांकां लायसन्सां ना. आमी लायसन्सां खंयचो तरी मोल्ड जावपाक जाय आनी तांकां लायसन्स इश्यू करपाक जाय. लायसन्स एक कसलें एक हें न्हू म्हणजे एक वॅलीड डॉक्युमेंट किंवां एक ओनरशीप डॉक्युमेंट न्हू, पूण तें आमकां जाय तेन्ना रिवोक करूंक शकता. पूण आमी तांकां लायसन्स दिनासतना सुद्दां हांगा लोक बिजनस चालू करता. सो आमी कितें तरी एक्शन घेवपाक जाय म्हणून आमी ते एक डिसिजन घेतलेले आसा. डिफेन्स आनी MPTA जे आसा ते So I put in a proposal over here today for today's meeting that with regards to that arrears that they are claiming from 1st November till 31st March may be shown as a credit as far as the house tax is concerned in the following year for those who have paid, and those who have not paid for this year and have paid up to 31st March 2021, that amount that the municipality is claiming should be paid. आमचे म्युन्सिपाल्टीचे फायनान्शियल पोजिशन म्हटल्यार ते आमकां कशा भाशेन इन्कम येवपाक जाय त्याचेर आमी स्टडी करून आमी आमकां जे रिकवरी आहा रिकवरी डिपार्टमेंट आहा ते त्या प्रमाणे आमी MPT मागीर IOC HPCL मागीर मार्केट फेडरेशन हांकां सगळ्यांक आपोवन तेंचे कडेन मिटींग फिक्स केल्या आनी कशा भशेन आमकां रिकवर करपाक जाता हेच्यार आमचो प्रयत्न चालू आहा. आनी त्या प्रयत्नाक आमकां थोड्या भशेन यशूय येल्ले आहा आनी आमकां थोडी रिकवरी जाल्ली आहा.